नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी लोकभवनांत आयोजीत कार्यावळींत सुमार 200 डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक अर्थीक मजत भेटयली. राज्यपाल मजत निधींतल्यान ही अर्थीक मजत भेटयल्या. आदले राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक अशी अर्थीक मजत दिवपाक सुरवात केल्ली आनी आतां सद्याच्या राज्यपालान ती चालू दवरल्या अशें राज्यपालाचे सचीव अर्जुन मोहन हांणी येवकाराच्या भाशणांत सांगलें. स्वातंत्र्या उपरांत फुडले 50 वर्सांत सरकाराक वंदे मातरमाचो विसर पडलो. वंदे मातरमाचो मंत्र दिवंक नासल्या कारणान नक्षलवादी कारवायो वाडपा सयत काश्मीराची समस्या वाडत गेली. आयच्या नवनिर्मिती आनी तंत्रज्ञानाच्या काळांत फुडें वचपा खातीर वंदे मातरम उर्बा दिवपी आसा अशें मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सभाघरांत वंदे मातरमाक 150 वर्सां पुराय जावपा खातीर चर्चा जाली. देशाक स्वातंत्र्य मेळोवन दिवपा खातीर बऱ्याच सुटके झुजाऱ्यांनी प्राण ओंपले. मोहन रानडे, जगन्नाथराव जोशी हे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे वावुरपी गोंयचे मुक्ती खातीर वावुरल्यात. वंदे मातरम ह्या पदाचो राजकीय वापर जावपाक जायना. भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारा खातीर पयली देशहीत पयले सुवातेर आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमाव, व्हेंजी वेगस, मंत्री सुभाष फळदेसाय, सुदीन ढवळीकार, आमदार दिव्या राणे, विजय सरदेसाय आनी विरेश बोरकार हांची उलोवपां जालीं. मुरगांव बंदरांतल्यान जावपी कोळसो हाताळणी विशयावेल्यान अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसा विरोधी वांगड्यांनी बोवाळ करपाचो यत्न केलो. केपेचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी ह्या विशयाचेर मूळ प्रस्न उपस्थित केल्लो. विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव हांणी पर्यावरणीय दाखले घेनासतना कोळसो हाताळणी सुरू आसा असो आरोप केलो. मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी लेखी निवेदन सभाघराक सादर करून सरकार ह्या विशयाचेर गंभीर आसा अशें स्पश्टपणान सांगलें. मुरगांव मतदारसंघात फुडल्या 3-4 म्हयन्यां भितर पिवपाच्या उदकाची पुरेशी पुरवण जातली अशी गवाय पिवपाच्या उदकाचे खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी विधानसभेत दिली. आमदार संकल्प आमोणकार हांच्या प्रस्नाक ते जाप दिताले. युनिटी मॉल प्रकल्पाक विरोध करतना विरोधी आमदारांनी प्रकल्पा विरोधात घोशणा दिल्यो. तयार तळ्यासान युनिटी मॉल प्रकल्प हो 400 मीटर पयस आसा. मॉलाक विरोध करपी आंदोलकां कडेन चर्चा करपाची सरकाराची तयारी आसा. युनिटी मॉलाचो चडांत चड लाव चिंबलाच्या लोकांक जातलो अशें सांगून मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी युनिटी मॉलाचें समर्थन केलें. आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस हांच्या लक्षवेधी सुचोवणेचेर सभाघरांत युनिटी मॉल प्रकल्पाचेर चर्चा केली. काँग्रेस आपासयत सगळ्या विरोधी आमदारांनी प्रकल्पाक विरोध केलो. युनिटी मॉलाच्या विरोधात चिंबलाचे ग्रामस्थ फाटले 17 दीस आंदोलन करतात. हो प्रकल्प तयार तळ्याच्या प्रभाव वाठारांत येना. पर्यावरणा सयत सगळे परवाने घेतल्या उपरांत मॉलाचें काम सुरू जालां. प्रकल्पाचो कसलोच परिणाम तयार तळ्याचेर जावचो ना अशें मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तुया बांदिल्लें नवें हॉस्पिटल 30 जानेवारीक सुरू करतले आनी फेब्रुवारी म्हयन्या मेरेन ह्या हॉस्पिटलांत लागपी साधन सुविधा, कर्मचारी तशेंच हेर प्रस्न सुटावे जातले अशें उतर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी नगरपालिका वेंचणुकां खातीर वॉर्ड राखीवता तशेंच फेररचणूक करतले काय कितें असो प्रस्न केल्लो. ह्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी हे विशीं राज्य वेंचणूक आयोग निर्णय घेतले अशें म्हळें. जाल्यार पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी प्रस्तावीत आंबेडकर भवन केन्ना मेरेन जातलें असो प्रस्न समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांकां केलो. ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्या जोड पालवान सरकार आंबेडकर भवन उबारतलें अशें सांगलें. राज्यांत चोरयो, घरफोडी, देवळाच्यो फोंडणपेटी तशेंच हेर चोरयांचे गुन्यांव वाडल्या. अशा गुन्यांवाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर रॉबर्ट मोटरसायकली वरवीं पुलिसांची गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशी मागणी कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी केली. कोंकणी भाशा मंडळान आयोजीत केल्ल्या 27व्या गोवा युवा महोत्सवाचे येवकार अध्यक्ष म्हणून नरेंद्र सावयकार हांकां एकमतान वेंचून काडले. अंदूचो युवा महोत्सव गोवा विद्याप्रसारक मंडळ फोंड्या आनी अंत्रुज गुडयो बांदोड्या हांणी जोडपणान आयोजीत केला. GVM कॉलेज फार्मागुडी हांगा 17 आनी 18 जानेवारीक हो महोत्सव जातलो. विशेष मतदार वळेरी उजळणी मोहिमेच्या प्रक्रियेचो भाग म्हणून सगळे मतदार नोंदणी अधिकारी आनी राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींची सप्तकी बसका जाली. मतदार वळेरी उजळणी प्रक्रिया पारदर्शक जावपा खातीर आनी ह्या प्रक्रियेंत राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींचो सक्रीय सहभाग वाडोवपा खातीर दावे आनी आक्षेपांची सप्तकी यादी अधिकृत राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींक दिवपाचो आदेश मतदार नोंदणी अधिकाऱ्यांक दिलो. बसकेंत राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींक सप्तकाच्या काळात आयिल्ले दावे आनी आक्षेपांची म्हायती दिली. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. माशे क्रिकेट क्लबान आयोजीत केल्ल्या 44व्या नंदा लोलयेकर यादस्तीक लथेरबल क्रिकेट सर्तीत मडगांव क्रिकेट क्लबाचो 26 धांवड्यांनी पराभव केलो.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.